So hey guys, welcome back to my YouTube channel. This is Mayflower Colaco here. Thanks for the 1.29 subscribers, 1.9K, 1.229K subscribers. Thank you so much. Thank you for the so much love you all have given to me. मोगासो. सो आयचो व्हिडिओ तुमचो चोयलो आसतलो तेजे हॉट टॉपीक वाड्यांच्यो होबरो. So coming to the point. So let's get started with first point. तुमी तुमगे वाड्यां एक बायल आसतलीच, बायल ओय ऑब्वियसली बायलूच, बायल ओ जी कोण आतां काजार जालाय ओ like anyone, there will be one person like एकलो एकलो एकली बायल कोणूच जी सगल्या घरां भोंवतली खबरो काडपा, हेगे कितें जालां तेगे कितें जालां, हेगे काजार कितें कोन जालां, तेगे काजार कितें कोन एशें कोन जालां, तेक कितू भुरगीं आहाय आजून भुरगीं नाय, एशें कोन खबरो काडूंक वयताय. पूण आपणागे घरां कितें आहा चोय तेजें पोण गेलो ना, आपणा घरां कितें जाता कात तें, पूण दुसऱ्या घरां कितें जाता तें सगलें पोण एशें कोन पोण गेलो आहा. तुमगेल्या वाड्यां कोण आहा एशें कोन जाल्यार कमेंट डावन बिलो. पूण it doesn't make any sense तुमकां दुसऱ्या वचोन खबरो काडपा. आपणाय घरां कितें जाता तें पयलीं चोयाय न्हू, मागीर दुसऱ्यांगे घरान नदर मारय. पयलीं आपणागे एक सांबाळपा जाय, मागीर दुसऱ्यान चोवपा जाय. Correct. So so next one, number 2. असो मनीस आसता वाड्यां जे करपा. So coming to the second point, वाड्यां एकलो असो मनीस आसता ताका सगल्यो खबरो आसताय, सगल्यो म्हळ्यार सगल्यो. तुका केदो उगडास पासून ना न्हू, तुका कितें तुका आतां उगडास ना, तुका उगडास करूंक जाय जाल्यार त्या मनशा फुडें वच आनी ताका विचार तुका हे दिसा उगडास आपूण कितें केलो तें म्हूण आनी खंय गेलोलें आनी कितें तें, रोकडो तो मनीस सांगतलो. आमगे नेटवर्क इंटरनेट बरी स्लो आसतलें पूण तेगे नेटवर्क सारकें 5G प्लस. असो मनीस आहा जाल्यार please do comment down below. Coming to the third person, third point, the Sunday gossiping. So आमी सगळीं बरीं न्हेसताय, बरें बरें करून न्हेसोन मिसां वयताय. मिसां वयताय म्हणटा आमी कितें चिंतून वयताय, आयज आमी बरो देव बेसांव घालतलो आनी बेसांव घाल म्हणटा आमी शिमतरी वयताय, कोण कोणागे कोण मनीस बी मेलो आहा, may their soul rest in peace, पूण अशें करून प्रे करपाक बी वयताय न्हू. सो अशें करून बरें मन घेवन वयताय, ते बेसांव हाडटलें आमी तेंचे पासत मागतलीं बी म्हूण अशें करून अर्द मनशां वयताय. हांव जाता तशें करून वयता. पूण ऑल ऑफ अ सडन तूं वयता आनी असो मनीस आसताय मिसा बसून आसताय पीस पी सगळें हें कोताय, एक पाट मीस काबार जालें रोजालीन तूं जाणा तेणें आयज एसो ड्रेस घायलोलो, तें एशें कोन चलोन येयलोलें आनी तेणें कुमन्या कितें कोन गेलो तो तूं जाणा आनी हें तें कोन तूं एशें कोन एक देव मंदिरान तूं मात एशें कोन कोताय जाल्यार तूं मिसा वचनाकाय. That is a place where you have to spread peace, love. So एक देवा उतर तूं हें करपा जाय, पूण तुमी कितें काय म्हळ्यार मीस आयकपा सुवातेर, शेरमांव आयकपा सुवातेर हेण ड्रेस कितें घायलोलो तेण ड्रेस कितें घायलोलो तें चोवपा वयताय, अननेसेसरी. हिंग मागीर न्हू अशें करून जी यंगस्टर्स आहाय चोय ती मागीर हें जाताय, मागीर ती तोंडार आतां आतां भुरगीं कितें तोंडार उलयताय कशीं जाताय चोय, ताका मागीर तेणें तो कितें म्हळें तेजें नांव पिड्यार. If तुमगे एशें कोन वाड्यान आहा वो मिसा एशें कोन जाता येताय तेसो लोक जाल्यार please do comment down below. Coming to the fourth point, तोंडार उलोवपी मनीस. सो हांव आतां हें हॉट टॉपीक हांव सांगता, हांव वाड्यान तोंडार उलयता म्हूण हांव वायट. आं हांव तोंडार मुळें उलयलें गेलें कोंत काबार, कित्याक हाडलें उलोवपाचें, तोंडार मूळ कोंत काबार जालें. असो मनीस आसताय की म्हणटाय तुगे चेडूं आपणा जापू कोना, तुगे चेडूं एसोलें तेसोलें, तूं म्हाका जाप करना, हांव तुका जाप करपाना, हांव तुजी कितें खायलां तुका जाप करपाक ना न्हू. आनी हें सदां सारकें म्हूण न्ही की मनीस सारको तोंडार उलयलें जाल्यार सदां वायट म्हूण. ते अशें करून ग्रूप जाता की हांवें तें बरें तोंडान सुबेज रे चेडूं थोडें तोंडान सुबेज आनी हें तें. तूं एटलिस्ट तूं हांव तोंडा तरी उलोवन कुशीन सदां तुमगे हेजे भाशेन न्हू हाट हाटलें उलोवन आनी एशें कोन्न तेशें कोन्न हें गे हें जालोलें तें गे हें जालोलें. तुमगे कुंडली काडपा जाय आमी कितें कोण काडटली. आनी पळय जाल्यार तुमकां खबर ना have any sense की लोकांक खबर आहा तुमगे कित लायक तुमगे कितें आहा तें आनी तें सगळें खबर आहा लोकांक, बट तुमकां खबर ना की लोकांक खबर आहा. सो एशें कोन्न हांव म्हाका म्हणना, पूण प्लीज बी केरफूल. जी कोण तोंडार उलयताय चोय त्या मनशा बरोबर मातशें केरफूल रावाय, कित्याक तुमकां तेंची वाटे येयली ती तुमगे सारकी कुंडली भायर काडटली, कळ्ळें न्हू. नाव कमींग, सो हांव विडियो आतां एंड करपा आहा. So this is the last point, final point. एक दोन एक ग्रूप आसता, इवन दोन ग्रूप आसता, but main first main like एक ग्रूप आसता. तुमलो मनीस आसता ए बोस वयताय बोसताय खबरो कोताय, तेमगे घरां कितें जाता त्यो खबरो चलनाय, हेमगे घरां कितें जाता त्यो खबरो चलताय. आख्खें वरोस भर ते आमगेले खबरो कोतली. तुमकां पयशे मेळटाय वो हांव पयशे धाडूं तुमकां ना सांग न्हू. तुमकां दुसऱ्यांगे खबरो करून कितें मेळटा? हेका लागून आमगे डॅडी मामा अशें करून म्हणटाली चेड्यांगे फ्रेंडशीप तरी धाटीन बरी. अशें करून ताका लागून मुगे कोण फ्रेंड आहा तें बेबो, one of my best friend, तें एकलेंच. आनी तें तेका हांव कितें उलोवपाक गेलें, आमी अशें करून कोणाक उलोवपा वचनाय, पूण आमगे उलोवप कितें मेफू ओवर टायम मारपा जाय, पयशे करपा जाय आनी अशें करून आमगे कितें आमी फ्युचरा चिंताय, आमगे जोडपाचें हाडपाचें तेशें करून आमी दुसऱ्यांक आम कितें आमी अशें करून चेड्यां भशेन वयर काडा आहा. पूण चेडवां बाबा तें स्कुलाक ना जीं कोण कामां वचनाय तीं एके घरां कितें जालां तेगे घरां कितें जालां आनी हें जालां तेंच जालां, कित्याक कोण गेलां आख्खो संवसारा भायर तुमचे तकलेर कोण गायला. मे बी हो विडियो हांव घाल म्हणटकीर म्हाका हेटूय मेळो तो मे बी म्हाका खबर ना, पूण सोत तें सोत, कोणाच्यान चेंज करूंक जायना. आनी दुसऱ्यांके वयर काडप परस आपणागे पयलीं चोय. सो मोगासू please do comment down below एसो बायलो बी कोण तुमगे वाड्या आहाय जाल्यार. पीस.